आमतौर पर गोवा का वातावरण बहुत बढ़िया अच्छा है, लेकिन गए 5-10 सालों में इसी वातावरण में बहुत बदलाव आ चुका है। इन्हीं के कारण गोवा के नैसर्गिक पर जितने रोजगार थे उन पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ रहा है। गेली एक 10 वर्सां फाटीं जर पयलें आनी आतां जर पयलें जाल्यार सद्या वातावरणांत तुमकां कितें बदल जाला अशें दिसता? वातावरणाक आतां ते सुनामी जाता न्हय, आनीक दर्याचें उदकय चड भरता आनीक चड सुकता। आतां पयलीं कितें जातालें वातावरणाक पावस बीस वेवस्थीत पडटालो, गेल्ले एक 20 वर्सां पयलीं बरो पैकी पावस पडटालो। आतां कितें जाला पावस सारको टायमार पडना आनी वेवस्थीत पडना। सगळे बदल जाले, एक झाडां तुका फळ बरें उरना ह्या पावसान। ना कसो पावसाचो बदल कसो जाला तर? पयलीं पावस कमी पडटा फुडें, जाय तेन्ना पडटालो, जाय तेन्ना आसरतालो पावस, जाय तितलो जाय। आता तस ना, आता पावस सामको पडो ना, समतो पडत रावत फुडें। इसी वातावरण के बदलाव के कारण गोवा के जितने भी लोग प्रकृति के आधार पर रोजगार कर रहे थे, उन्हीं पारंपरिक रोजगार को छोड़ने के लिए मजबूर हो गए हैं। हे सगळें वातावरण बदल जाल्ल्यान तुमचे जे पळय शेताचो धंदो करता ताचेर कितें परिणाम जाला काय कितें? हय, परिणाम जावन गेल्ले 2 वर्सां आमचें शेत सामकें करपून गेलें। ते चड पावसूच ना जालो एक 15 दीस आनी तें भात पिकाचेर बरेंच लुकसाण जालें। नुस्तें मारपा धंद्याचेर कितें त्रास जाता काय कितें? नुस्तें मारपाक तशें जाल्यार ऑटोमॅटीक नुस्तें मारताल्यांचे त्रास जातात न्हय। पयलीं आमी रापणे घालून नुस्तें मारताले, हें करताले, तें आतां कांय ना। पूण हें हवामान जें आसा न्ही बदल जावपाक कोण जबाबदार अशें दिसता? जबाबदार म्हळ्यार कितें जाता, आतां पयलीं व्हडले व्हडले कारखाने फॅक्टरी बी तसले कांय नासले, म्हळ्यार फॅक्टरींतल्यान मोठ्या प्रमाणांत तो धूर बीर भायर सरपाचो जावं कसले एसीड हें जाता, तें हवेक मिसळ्ळे नंतर म्हाका दिसता की तेजोच परिणाम जाता अशें दिसता। भायर आतां पळय डिझल काडपाचें आनी पेट्रोल काडपाचें अशें व्हडले व्हडले बांय पळय जातात न्हय, ताका लागून जावं शकता। हे वातावरण इतलें बदललां, ताका लागून सरकाराचे कितें कायदे आसा अशें दिसता तुका? सरकाराचे कायदे आसा आनी सरकार बी आमकां सांगता, पूण ते वेवस्थीत तेंची हें जायना। कसल्या झाडां फळावळीक जावं नाल्यार मिरसांगे जावं कसल्या फुलां झाडां जावं वखद आसा म्हूण नाका आसा, तें तर एखादें वखद तर गव्हर्नमेंट दिता जाल्यार तें मान पळोवपा आहलें। इसी जलद परिवर्तन को रोकने के लिए सरकार ने ये गंभीरता को जानकर इस पर ठोस कदम उठाना चाहिए।